तुझी पवित्रताय सूर्यावरी फांता तोरिया बेन तुका ओकमान केलो देवा बोगोस माका सायबा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे समे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते करून वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर. सोडपोत पिता देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून प्रार्थुया. सोडपोत बेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमचे खातीर खुर्सार मोडून तुज्या तुज्या पुतान सैतानाचें बोल मोडलें. तुजे ओगणीत सानवायेची आनी मोगाचे हे येवजणे पासत आमी तुका दिनवासता आनी ताच्या सांगाता एक दीस आमकांय पुनर्जीवन कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्परा दुनियान म्हाका खऱ्या शिसाची जीत दिल्या. थोकलेल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. आपलो ताळो आयकून खरो शीस कसो आपणाक जीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दुनियान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परते बोल करूंक ना कोडसोरून वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे काडपी सुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो करताले आनी म्हजे थिंबी उडयताले तेन्ना पुर्यान हांवें म्हजें तोंड थांबूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लॉजीक पडचो ना म्हूण हांव बरें जालो. म्हाका न्हीद करून दिता तो हांगा लागींच आसा. कोण म्हजे धारणाक करता जायत वय जाल्यार बराबर निधी सोबे मुखार वचुया. कोण म्हजे लाड तक्रार करता जायत तर ताका म्हजें शीं येवन दी. दोनी सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. कोण म्हजे खास्तीचें फर्मोण मारून फुडें सरतलो देवाचें उतर हें. साबा तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. आनी एक फावट तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा.
तुजेच खातीर हांव केबणां सोंसतां, तुजेच पासत लॉस भोगतां देवा. देखूनच जाला हांव म्हज्या भावा भयणां मदें परको, म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. तुज्या घोराचो मान रातचे आशेन लासता म्हजें काळीज, तुका केणटात ताच्यो केण्ण्यो म्हजेर पडटात साबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हजी कोण तरी दया करीत म्हूण रावतालो, पूण कोणूच ना जालो. कोण तरी म्हाका बुजवण दीत काय म्हूण पळयतालो, पूण कोणूच ना मेळ्ळो. उफराटे खावंक तांणी म्हाका वीख दिलें, आनी म्हजे तांणीक म्हाका पियोवंक दिलो शिरको साबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. नोमान तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आमा पातक्याची दया करताय. सगळेच पर तुमचे सोवे आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बारांतलो एकलो जुडास इस्कारियत नांवाचो मुखेल याजकांशी गेलो. ताणें म्हळें, हांव ताका तुमच्या हातान घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. तांणी ताका रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले, आनी तो दिसतावन ताका धरूंक दिवंक बऱ्यो सोयेक तो पळयोवन आसलो. खूब नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा शिस जेजू लागीं विचारूंक आयले, तुजें पास्काचें जेवण खंय तयार केल्लें तुका जाय. आनी जेजून सांगलें, उमक्या मनशाक शारांत मेळूंक वचात आनी ताका म्हणात, गुरुजी अशें सांगता, म्हजो वेळ लागीं पावला. म्हज्या शिसां बरोबर तुज्या घरांत हांव पास करतां. जेजून तांकां हुकूम दिल्लो तो शिसांनी पाळ्ळो आनी पास तयार केले. सांज जातूच आपल्या 12 शिसां सांगाती तो जेवणान बसलो. आनी ते जेवता खाता आसतना ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेवचो आसा. ते सोबत खंते बरीच जाले आनी एकलो म्हणूंक लागलो, सायबा हांव गायतो. ताणें असो प्रतिपाल केलो, म्हजे बराबर ताटान हात घालात, तो म्हजो घात घेतलो. मनशाचो पूत आपणा विशीं बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे वेता करो, पूण जो मनीस मनशाचा पुताचो घात घेवंक वेता ताचें कोटा जल्मूंकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातें. पूण ताचो घात घेतल्या जुदासान अशें म्हळें, गुरुजी हांव गायतो. जेजून ताका जाप दिली, तुवें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता, देव आयसाया म्हणटा, देवान म्हाका जीब दिल्या, थोकलेल्यांक धीर दिवंक. नियाळुया म्हजे जिबेन हांव दुसऱ्यांक धीर दितां, बुजवण दितां जाल्यार. फुडें आयसाया प्रवादी म्हणटा, देव म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत आयसाया प्रवादी भियेना, देव ताच्या आदाराक येता. आमच्याय जिवितांत आमी अणभवला की देव आमच्या आदाराक येता, गरजेच्या वेळार आदाराक येता. त्या पासत आयज आमी देवाक आर्गां दिवया. आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयता, पयशांक लागून जुदास इस्कारियोत जेजूक दुस्मानाच्या हातान घालूंक, मुखेल याजकांच्या हातान घालूंक तयार जाता. आमी जायते फावटी पयशांक भुलता. पयशांची आस, गिरेस्तकायेची आस पयस करूंक
देवाची कृपा मागूया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेटोयता प्रेतुमीन नेला मनशाबावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक जोय जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो बेटोयता नागवालीन दिला मनशाबावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवण सासना सासना देवाक जोय जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या लवान सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा जेजूच्या कोश्टा मरणाचो खूब समोरमून आमी तुका भेटयता की तेणी दयेन मानून घे. ह्या गुठांत आमकां मेळटा तो ताच्या कोश्टा मरणाचो फळ आमचे भक्ती म्हूण जिणेन दिसान दीस वाडोवचो कोण क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सतकाली आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताच्या जिवीत दितोल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जिवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें सैत वेले आनी आमचें कारण ताणें केलें. ही वर्ती घडटिता सोडगोडेची आमी भक्तीन सोबरोंता त्या दिसांनी देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दरबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाखाणटा सरकार. ताचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dalbaranzo sorves portum, sorgani sausar podliat tuja boiboman, sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, uns sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, sorves porra cenavi, yetata soy, uns sorgi tuka soy soy, tuka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इलें पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसून वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत, पातकाचें बोगसोणें मेळीच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bhagavataco good purgotuya Jesu melo Jesu jibon sala Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo. Papa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका भिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेकतेल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्नेकी वर्ता बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टाकोतीक मेळ्ळ्या सोमेस्तान तुजे पोरसोरीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागीवन जोसेफ तिच्या पती सांगाता भागीवन दोता आनी सत्काली तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोनी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपतवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन देव घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पोतमी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेसू क्रिस्तान तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी.
आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडपी आनी खास हाडीन जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणान आपयल्यान ती सुवाळी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबीत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्विनाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जिविताचें उदक खावूं पियोंक येवचें ताणेल्यारू. जिविताचो उंडो आबू खावंक येवचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो ताणेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडटा. सरपूत पितरा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओतमीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थया. सरपोतवेदार देवा, आमच्या विस्वाशी बापा, आमी तुका समोर पिलां तें बलिदान तुज्या पुत्राचें मरण बरगोड करता. ह्या ताच्या मरणा वरवीं तूं आमकां अमर जिवीत दिताय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता. ते मोहिमेवरून अमर जिवीत पुनर्जिवनपणांत आमकां मेळटलें म्हूण थीर बरवासो दवरून ह्या दुखाच्या खोंडांत आमच्या क्रिस्ती आपोवण्या प्रमाणे दिरान चलूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सरपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुज्यो दुखी माये मोगान बापाक वोपताय. जेसू बरी आमकां माफी सोडून घेताय. तुज्या गोपान
भाव भयणीनो देवानाका बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे बरोबर बेसांव आमेन.